काँग्रेसाची चळवळ नाखी बरें सांगता Dr. Shashi Tharoor, that a rare congressman with a brain in the proper place, and all my other friends on the desk. I'll say a few words for you to understand, sir. I am not a congressman. On the contrary, I have been a thorn in the side of the Congress last 4 or 5 decades here. And I have no problem with the Congress ideology. My problems have always been with congressmen. And I think I correctly identified the problems. Because all those whom you accommodated in your party, whom you all gave ministry, none of them is with you here. None, not one of them. All have become billionaires and they are sitting in huge palaces. And the Congress is virtually beggars. Because those men you trusted and they have run away, crossed over and done this. Hopefully, in future, your party will make amends and see that such things don't happen. And before I go into my Konkani speech, sir, let me also tell you, for I've heard so many people criticizing defections. If there are defections, it is because and only because the Congress framed a defective law, the 10th schedule. I have sat at home, I am a lawyer otherwise, I have sat at home, I have prepared a draft to overcome these defections once and for all, that no one can defect. And the number 2 is the election commission is going out of its way to help the BJP. I don't see why elections must be spread over 60 days. In the past, we used to have elections over 1 day. Maybe square 2 or 3 phases, not 7 phases. This has also to be corrected, and I have prepared a note on how it could be done. I only hope that Captain wins so that I come to Delhi and sit with you all and explain to you how I think it can be done. Now let me go into my speech. बांधव आनी भयणांनो, हांव सकाळी म्हाका कोणें हें धाडलें हेजेर कित्याचेर ऑन दॅट वॉट्सॅप की श्रीपाद नायक सकाळ उठून तेणें श्रीपाद नायक उलोवना पाद मारलो गाणी सगळ्या गोंयांत पावली कित्याक हो श्रीपाद नायक सांगता की आमचो कॅप्टन तो कॅप्टन म्हूण हुंय ताका बरी खबर ना डावटफूल म्हणटा कॅप्टन आनी दुसरें सांगता तो म्हणटा कारगिल म्हणटा दोंगर हिल्स तो नेव्ही घेवन थिंग केस पावलो तें सांगपाक पयलीं जाय मात ताका हो कॅप्टन फॉर डावटफूल म्हणटा हिंगा आख्खे इंडियेक एकलो डावटफूल मनीस आहा तो नरेंद्र मोदी आनी हांव सांगता केस डावटफूल तो हो नरेंद्र मोदीन सांगलें आपण रेल्वे स्टेशनाचेर च्या विकता म्हूण म्हणजे गुजराताक That railway station was built 10 years after Narendra Modi sold tea there. 10 वर्सां फाटीं ते रेल्वे स्टेशन येयलां तो च्या विकतना रेल्वे स्टेशन नासलें. दुसरो हो नरेंद्र मोदी has got a degree, master's degree in entire politics or entire economics. खंयचीच युनिवर्सिटी entire politics म्हणून आख्खे इंडियेक हें दिना डिग्री दिना. ते आम कॉलेजी आसता म्हणटाले एंटायर म्हणजे नॉर्मली वी हॅड इंग्लिश विथ सम सबसिडियरी सब्जेक्ट सो इफ यू टूक फुल इंग्लिश इट वॉज कॉल्ड एंटायर इंग्लिश हेंका हे एंडियांक कोण कितें सांगिल्लें कोणा खबर तो डिग्री ते गेली हांव बरयलां एंटायर पॉलिटिक्स म्हूण डिग्री इज अ फ्रॉड आनी हो आमकां आमगे कॅप्टना फ्रॉड म्हणटा कॅप्टन चोय आतां केस फ्रॉड आनी कितें तो हो कॅप्टन फळे आहा विर्यात ताका पेन्शन येता एज कॅप्टन रेग्युलरली एवरी मंथ डज द नेव्ही गिव्ह pension to fraudsters who have never been captains? He receives his pension as a captain from the Navy. If BJP wants, I will show him the papers. And to sangta he is not a captain. Dusri sangta to how did he fight on? How did the Navy reach Kargil Kamutto? Ye o amcho Sripad Naik ek tempak Minister of State for Defense. And ek खबर ना o case minister जावचे म्हाका खबर ना. शी आमची कितें जाली हिंगा आतां आमची नेव्ही एअर फोर्स आनी आमी म्हूण 3 डिफेन्स विंग्स आहे आणि हुंय गेर जालें द होल कंट्री इज इन्वॉल्व डायरेक्टली और इनडायरेक्टली गेर जालें कारगिल पूण कारगिल गेर जाल म्हूण एअर आमी नेव्ही एअर फोर्स आहे ते थिंगा बसून रावनाय दे हॅव टू एक्ट इन अदर प्लेसीस ते गेर जालें तेन्ना कितें जालें एरेबियन सीयेंत आमचे सगळे नेव्ही थिंगा ब्लॉकेड केली पाकिस्तान आनी पाकिस्तानान भायर सावन आर्मामेंट एम्युनिशन येवपाचे बंद केले आणि आमचे नेव्हीन फ्रिगेट्स आहाय वॉरशिप्स आहाय सबमेरिन्स आहाय आणि ह्या शिपांचेर मिसायल्स आहाय ह्यो मिसायल्स हिंगसून कारगिला मारपाक जाताय आणि हांव कॅप्टन आहा तो इंजिनियर तो मेकॅनिकल इंजिनियर मागीर एरोनॉटिकल इंजिनियर आणि तो
दे आर इन चार्ज ऑफ मेंटेनन्स. हो ह्या शिपांचेर तेन्ना दर्यांत आसलो फूल वॉर. कित्याक पाकिस्तानाक कोण भायलसून येता आर्म्स बी घेवन येता जाल्यार बंद करपाक. आनी तेका एक विजय स्टार आनी एक विजय सेवा म्हण 2 मेडल दिले बिकॉज ऑफ हिज रोल इन द वॉर. आनी हो आमकां सांगता तो कितकोन कारगिल झगडा काय म्हणटा बेजीक तर तू खबर ना. तू कोण मिनिस्टर केला रे बाबा. झाडपाल्या मिनिस्टरान उलयता झाडपालोच आयुष मिनिस्टर तो झाडपाल्या जॉब सांगता. आय डोंट अंडरस्टँड मॅन हाव वी रन अ कंट्री विथ मिनिस्टर्स लायक दॅट. आता हें सोडया मुखार या. हेणे आतां कॅन्डिडेट आला आमकां पल्लवी देंपो म्हण. आतां ते देंपो म्हणटा ते कोण तेचो या पयले. 1873 वर्साक पुर्तुगेजान एक टायटल दिलो कृष्णा सिनाय देंपो म्हणटाय तेका. टायटल केसलो ते तेन्ना पुर्तुगालाक किंग आसलो. तेन्ना हे नाही रिपब्लीक ना. बाराव देंपो म्हण. आनी हे सारखे बाराव टायटल दिलो तेशे बाराव देंपो. यू कॅन चॅक दॅट. बरो ते बाराव देंपो दिलो. 1958 वैकुंठराव देंपो म्हण तेंगेलो देंप्यालो चलो तेका MP केलो. नॉमिनेटेड MP इन पोर्चुगीज पार्लियामेंट वैकुंठराव देंपो. आनी तेका पळय MP केला तेन्ना गोंयांत आमचे गोंयकार लोक पुर्तुगेजाक धांडावपाक जायते झूज मांडटाय. पूण येणे विवा सालाजार विवा पुर्तुगाल म्हणलो तेंका सॅल्यूट मारलो MP जालो नॉमिनेटेड. नॉमिनेटेड कित्याक देंप्याक करपाक तयार आसलो. आतांचो ह्या लोक कितें कोताय ते पूण तेन्ना करूं ना. MP जालो. मागीर इंडियान जाले. इंडियान जातकीर कितें करपाचें 2 दिसां भितर विवा सालाजार विसरले विवा पुर्तुगाल विसरले. जय हिंद नेहरू जिंदाबाद म्हळे. नेरून काल एका तिकेट दिली पेडणे असेंब्ली इलेक्शनाक. लोकांनी उडयलो. ते लोक शाणी आमचे तेंका खबर आसला देंपो चोगली म्हणून कितें ते उडयलो देंप्याक. दॅट वॉज इन 1963. मागीर 1980 मधू तिमलो आसलो मडगांव. ते मधू तिमल्याक एच काँग्रेसान मडगांव तिकेट दिली उडयलो. ते लोक शाणी आमचे. आतां हे तिमलो आनी तेंगे आत रोल चोया. विश्वजीत राणे म्हण आहा 7 तारीख. विश्वाजीताची बायल डॉक्टर दिव्या राणे. पण ती काजत जाचची फुडें डॉक्टर दिव्या तिमल्यार घरांतली मारगांव. एगेल काजन पालविली. मागीर आमचो दिगंबर कामत आहा. आतां सांगता ते भाशेन देवाक उलयता मनीस आहा. तेका देवान जावं दिलो तो देंप्यालो दिलो राज देंपो म्हण. राज देंपो दिगंबराल जावं. आनी आतां आमची इलेक्शनान दवरल्या काँग्रेस BJPन पल्लवी देंपो आनी ही तिमल्याल चली. पल्लवी तिमलो मारगांवची देंप्याको लग्न जालें. म्हणजे आतां कितें दिश्टी पडटा आमकां की हे मुखार हें गोंय काडून देंप्याकोळ्यान तिमल्याको दिवपाचें. बिकॉज राण्याल बायल तिमलो दिगंबराल चेडो जावं देंपो आनीक आमगेले MP आतां ते देंपो तिमलो करून बसताय. हेच तर जालें आमकां आनी किंमत कितें आहा. हे फकत देंपो आनी तिमलो रायज जातलें. बरें. आनी तेन्ना मिनिस्टर कोण. हें पळय सगळें जालां. तेन्ना मिनिस्टर कोण दिगंबर कामत. मायनिंग मिनिस्टर दिगंबर कामत. इन 2011 शाह कमिशन म्हणून अपॉइंट जालें मायनिंग स्कॅन्डल चोवपाक. तेणें रिपोर्ट दिलो 35,000 crore गोंयांत मायनिंग स्कॅन्डल जालें म्हूण. आनी रिपोर्टांत आहाय तिमलो देंपो चोगली सगळे आहाय. आनी हेच मनशांक BJP तिकेट दिताय. आनी हुंचे तोंडान तिकेट दिवपाचें आनी आमी हुंचे तोंडान वोट मारपा हेंकां. हेंकां आनी बोगले घेवपा नाय बाबा. हेंकां दाखोवपा जाय की हे मनीस आमी मानून घेयनाय म्हूण. इफ वी वोट फॉर देम वी बिकम शेमलेस पीपल. आज पेट्रोल चोयल तुमी कितें जाता ती. म्हाका उगडास आहा 10 वर्स फाटीं पेट्रोल कितें जाताली. 2 म्हयन्यांनी पेट्रोल प्रायस देंवताली ना चोटाली. मागीर गव्हर्मेंट अनाउन्स कोतालो 2 रुपये चोळे म्हूण 3 रुपये चोळे म्हूण. चोळे मागीर लोक रस्त्यार येतालो बस ओनर येताले टॅक्सी ड्रायव्हर ना चड जालें देवय देवय. मागीर सगळे लोक खूब जावन केले. मागीर 3 रुपये आहाय ते 1.5 रुपये देंवयताले ते 1.5 रुपये चोटालो. हें रेग्युलरली जातालें. कित्याक काँग्रेस आसतना ते पिरियडिकली चोडयताले पयशे. हे BJP हुशार शाणे लोक. ते येयले तेश करून चलोवप ना. पेट्रोल प्रायसीस वील गो विथ द मार्केट म्हणटा अप एंड डावन विथ द मार्केट. आनी आतां कितें जालां दिसा 10 पैसे 15 पैसे 20 पैसे चोटाय. आनी कोण जोगटलो 10 पैशांकू 15 पैसे थोडे कोण जोगटलो. In these 10 years, petrol prices have shot up from ₹60 to ₹95, 35 rupees during BJP rule, by increase of 10 or 15 paise per day. So no one realizes that. No one can make out. Everybody thinks just 10 paise. But over 10 years, it has become 35 rupees, man. And during this period, crude prices have come down to almost 50%. But answer kaina, lok yoge rahtay. See how they are cheating us.
through this what is called a Russian game of salami. They give up. We have to be prepared to tell them this is not a position. एक सो महिने फाटी टोमॅटो प्राइसेस 120 रुपयान किलो आसले. कांदो पियाव पियाव 150 रुपयान किलो आसलो. आणि एक दिसा मार्गांव बाजारांत पावलो. हांव नॉर्मली बाजारांत वचना. मग बायल म्हाका सदां सांगतात बाजारीन चोय गोंयकार नाही थिंगा सगळे बायल जाले. तूं चोय तूं वळी शाणपण सांगता ती बाजारांत चोय. बाजारांत तेज बाब एक दीस गेलो जाल्यार कांद्या शॉपाचेर हांव आहा थिंगा. आनी म्हाका एक जाणटी बायल मेली. ती म्हाका वळखिली तेन दोतोर म्हूण जाप दिली तेन म्हाका. आगे कितें कोत्ता ना बाबा कांद घेवपा आयिल्ली. आनी तेन तेका विचारलें कांद्या प्रेस केस रे. तेणें सांगलें 150 रुपयान किलो म्हूण. ती म्हाका चोयता दोळ्यान बुडबुड करून दुखयली. बाय कितें जालें बाबा दोतोर तूं कितें सांगुचें हांव भुरगें आसतना पियाव कातुल्या दोळ्यान दुख येतालें म्हणून आतां प्रेस आयकोन दोळ्यान दुखयली. हें जालें तेका मुखार जालें. हें जालां आमगे आसता आतां पिया आनी दोळ कातरूं नाका प्रेस आनी हें जातलें. इन 6 months टायम इलेक्शन काबार जाली द प्रायस ऑफ अनियन्स विल गो अप. आतां नाल्ल चोयाय तुमी. आमी थोडे वी हॅव सम कोकोनट ट्रीज आनी हिंगा आसता सगळे नाल्लांलो. नाल्ल आतां तुका पाडकार घेता 70 रुपया 80 रुपयाक माळा फाटल्यान. आनी तुका हे कोण घेताय ते तुगे नाल्ल 5,000 6,000 रुपयानी 1000 घेतले. तेच्या भायर कोण घेना. चडान चड 7,000. पूण बाजारांत वचत येदो बारके बोंडो 15 रुपयांनी मातशें व्हडलो 20 रुपयान तेच्या मातशें व्हडलो 25-30 रुपयांनी. अरे सो फायनली कितें जाता प्रोड्युसर आहा ते कांय मेळना. ते फार्मर पी झगोटाय उत्तर प्रदेश पंजाब एका मांग द प्रोड्युसर गेट्स नथिंग. इट इज द मिडल मॅन हू टेक्स द मेजर कार्ट. आनी ही बीजेपी म्हणटी वॉज इज ए पार्टी ऑफ ट्रेडर्स. ही ट्रेडरान केल्ली. तूं हिस्ट्री रीड द हिस्ट्री ऑफ जाना सांग. हे पोसोरकारांगे पार्टी. यांचो फायदो फकत पोसोरकारांक शॉपकीपर्स ट्रेडर्स आहाय तेंगा. प्रोड्युसर्स हॅव नो आनी कन्ज्युमर्स हॅव नो एडवांटेज. हे आमी हांव सदां सांगपी हें बट आमगे लोक चोयना ते. बट दीस इज द रियलिटी. दीस इज द ट्रूथ. आतां आमगे कॅप्टनागे चोया. हो कॅप्टन पळय आहा तो 1991 मेकॅनिकल इंजिनियरींग डिग्री गेली ताणें फार्मागुडी गोवा इंजिनियरींग कॉलेज. ताका डिग्री मेळ्ळी आनी ताका मर्चंट नेवींत 3rd इंजिनियर वा 2nd इंजिनियर कितें म्हूण जॉब ऑफर येयलो. आनी तेन्ना ताणें इंडियन नेवी वेकन्सी चोयल्यो. इंडियन नेवी ताणें वेकन्सी चोयल्यो आनी त्यो इंडियन नेवी वेकन्सींत ताणें एप्लाय केलें. आनी ही वॉज सिलेक्टेड आनी ही बिकेम ए लेफ्टनंट. आफ्टर 20 years he retired as captain. A captain in navy is equal to a colonel in the army. त्या रँकार पावलो तो. आनी तो रिटायर जावन बार गोंय आयिल्लो म्हूण ताका सुसेग मेळूं ना. तेणें चोयलें की आपूण त्या वटेन झुजतालो हिंगाय झुजूं पडटा म्हूण. कित्याक आमच्या गोंयांत कोल हें तें जायन जायते प्रॉब्लेम जाताय. आनी इवन आफ्टर रिटायरमेंट ही हॅज बीन कॉन्स्टंटली इन द फील्ड फायटींग. तो झगडोत आसलो. आनी ह्या मनशाक आमी तिकेट दिली कित्याक हो रिटायर्ड आर्मीचो मनीस म्हूण. ही इज अ रिटायर्ड आर्मी मॅन म्हूण. आतां हे बीजेपी कितें सांगताय ते चोया. बीजेपी क्लेम्स इफ यू गूगल यू विल फायंड इट. इट इज द बिगेस्ट पॉलिटिकल पार्टी इन द वर्ल्ड. तेंचे मेंबर आहाय 18 crores मेंबर्स. बरें जालें न्ही 18 crore मेंबर आहाय. 6 months back the Minister of State for Defence Shah announced in Parliament or stated in response to a question in Parliament and Parliament सांगलें the armed forces are short of 1,60,000 personnel. 1,60,000 personnel उणे आहा. Last 10 years जाले आतां आर्मींत उणे आहा. Now the question is the BJP has a membership of 18 crores. Why can't you send a few in the army and fill up those vacancies, man? What sort of members do you have? Or you all can't fill up those vacancies. For 10 years you are telling us that the army is short of personnel. Send your members there. Are they, or do you have 18 crore members? And I don't think they have 18 crore members. I'll tell you why. At Goan कितें जालें भायर जायते कार्यकर्ता आहाय बीजेपीचे. Narendra Sawaikar, he was MP last time. He is a colleague of mine, advocate. And I would not, I told him, Baba, we are friends, but I can't support you, you are in the wrong party. But I am Dololian to tek ticket meto mun. Tek mena, oto tengel inga hata, damu nai, tek meto mun. Are tumgel ya karyakarta 18 crore hatin to tum teng dinai. And Dempa was never a member of the Congress, of the BJP. He is never part of those 18 crores. And you are imposing her on the BJP workers. If there are any BJP workers here, this is the time to teach your party a lesson, man. Tell them that we will not tolerate an imposition. Defeat the BJP. You can't have see, Dempo, as per record, is the richest candidate in the 3rd phase of elections.
1,250 crore rupees is her worth. And आमच्या कॅप्टनाचे 4.5 crores. This is time to show that 4.5 crores can defeat 1,250 crores. And you can do it. We have to defeat that 1,200 crores. Otherwise we would be shameless voters. Shameless totally. Ata, I have quite a lot of other things to say, but I think there are other speakers, and there is a meeting in my neighborhood, in my village, so I am going there. But before that, I want to tell you just two things. Take on football game, football game. See, football पडे बांधो तो फुटबॉल गेल्यार गेम जायना. आमगे वेर्ने गांवांत म्हाका उगड आसा, भुरगासतना एक जुजे सोजा म्हूण बऱ्यांतलो बरो प्लेयर आहलो, हांडकांतू थिंगा घुसतो त्या वटेचो वास्को खेळटालो. तेच फाटल्यान आतां कायतान पीन म्हूण आहलो. There's one Abranch. मागीर that आमगे तेगे नांव विसरलो, Ali or something, the Muslim boy from there. बरो फुटबॉल प्लेयर वेर्नेचो. Adil. So ह्या वेर्ना गांवांत फुटबॉल प्लेयर जाले, ते प्लेयर जाले फुटबॉल खेळना. पूण फुटबॉल खेळटो जाल्यार बांदो 11 जाण प्लेयर आसपा जाय. आनी टीम ग्रावंडार देंवता आसतना तुमी चोयली आसतली. पयलो कॅप्टन आनी कॅप्टना फाटल्यान प्लेयर येताय. हेंको टीम वयना आनी हेंको कॅप्टन केन्ना आसपाना, कित्याक कॅप्टन आमको आहा. We have got the captain, man. How can you have a team when the captain is with us? You can't have a team. आता फायनली सांग तुमकां. आमगे थिंगा आयकल मेळ्ळें म्हाका फ्रेंडूच. दोतोर केसा बरो आहा. कित एपाटी कित कोताय? कित म्हणजे एपाटी कित? इले सांग कित कोरया रे? हांव सदांचो आरजी न्ही. तूं आरजी? हय हांव आरजी. कित जालें? बरें जालें म्हणा गेलो. तूं आरजी आपूण आरजी हात दिलो म्हाका. आनी म्हणा गेलो जोरान बोट चेप्यां बॉलाचे जोरान. अरे तूं कित पीस जाला कित रे? बॉलाक बोट लायत जाल्यार हँडबॉल जालें. रेफ्री विसल मारतालो, फावल काडलो. बॉला बोट लायताय. एकू मनशान म्हूण बॉला हात लायल्लो तो, आनी तो मारादोना तो चड व्हड मनीस पूण तेणें हातीन गोल मारलो. आनी दुसरो मनीस बॉल हात लावपा रायट आहलो तो थंय आमचे बसून आहा मिकी, तो गोलकीपर, तो बॉल हातीन धरतालो. ही वॉज अ गोलकीपर इन माय यंगर डेज. सो तेंकां रायट आहा, फुटबॉलरांना. मागीर तूं आरजी म्हणटा हांव आरजी म्हणला. तुगे केसो आरजी रे ती केन्नाची? 4 वर्सां म्हणला. अरे तूं 4 वर्सां आरजी घेवन हिंगेला. हांव म्हण 70 वर्सां आरजी वय म्हणा गेलो. आनी आमगे डेल्ली एक आहा 56 वर्सां आरजी. वय कोण ते? अरे गोंयांत 70 वर्सां आरजी म्हणलो राधाराव ग्रासियस, आनी डेल्लीक आरजी म्हणलो राहुल गांधी. हे म्हणटा गोंय आरजी आनी केसो आरजी तुमगेले. सो हांव म्हण फुटबॉल तो दिश्टी पडलो. हांव म्हण फुटबॉलाचे फंट मारतलो आनी सगळे गोंयकार म्हण फुटबॉला फंट मारताय, गोट मानाय. तूं कित्याक कितें उलयनाका म्हण फुटबॉल दिश्टी पडलो फंट मारपा जाय. And that is what you have to do. And finally, I will tell you, the BJP is telling us all that let the Kamal bloom. They want the Kamal to bloom all over the country. And there is a danger in that. Few days back, Panjim, there were rains and the whole Panjim was inundated. There was muck and mud all over the road. We all know that. See what happens if we are all aware, in Sadak Parmata Kamal, that only grows in dirt. In the ponds, in the lakes where there is dirt, the Kamal grows. And if the BJP wants the Kamal to grow all over the country, it means they are going to bring dirt all over the country first, and then grow the Kamal. Kamal does not grow in a clean place. And we cannot allow the BJP to make our whole state dirty. Let their Kamal go wherever it wants. We are not going to vote for Kamal. Remember on the 7th, when you see a ball, give it a kick. When you see a flower, just break it. When you see a Kamal, you break it. And when you see a hand, stretch out and shake hands with it. That is the way Captain will go.